हाय हॅलो, कशें आसात? तर बाबा जस्ट येयला हांव नुस्तें हाडपाक गेल्लें म्हणटकीर सगळे कडेन मातशें सोदलें हांवें. म्हाका सुंगटां जाय आशिल्लीं. मागीर 2-3 कडेन गेलें. पयल्यार तांबडी आशिल्लीं आनी म्हाका जाय आशिल्ली धवी. तांबडी चडशें हांव खायना कित्याक माल पडटा न्हू अशें म्हणून. तर मागीर एक कडेन मेळ्ळी म्हाका. तर आतां सुंगटां हुमण आनी सुंगटां फ्राय दाखयतलें. जस्ट आतां घेवन येयलां. वत सारकें कडकडीत लागलें. आतां सुंगटां घेवन येयलां. तुमकां आतां गोवन स्टायल सुंगटां हुमण आनी सुंगटां फ्राय दाखयतलें. तर तुमकां आयज हांव दाखयतलें गोवन स्टायल प्रॉन्स कडी आनी प्रॉन्स फ्राय. तर आयज हांव उकडीत शीत करतलें आनी उकडीत शीत सारकें सुंगटां हुमणा बरोबर बेस्ट जाता. टेस्टीक लागता सारकें. आनी आतां गरमी दिसां चिकनूय बीन तितली बरी न्हू आनी तांबडी सुंगटांय बी बरी न्हू. आनी म्हाका लायक सारकें हुमण कसलें. म्हाका चिकन व्हडलेशें लायक ना. त्या खातीर हांव हुमणान आयज जेयतलें अशें म्हण चिंतूनच घेवन येयल्लें. तर आतां तुमकां दाखयता हुमण आनी सुंगटां फ्राय. तर आतां मातशें येवन बसलां कित्याक हांव वच सारकें भायर वचून येता म्हणल्यार सामकें जीव कित जालो. मातशें उदक पिता. ही म्हागे बॉटल उदकाची हांव हितूंकूच पिता. ह्या दिसा सामकी गरमी वाडल्या. आतां पळोवया पावस केन्ना येता. येता येता असो दिसता पूण झडत ना. आतां केरला सद्या पावलो खंय. आतां कितले दिसान हांगा पडटा तो खबर ना. पळोवया केन्ना मातसो पावस झडल्या पुरो जाला कित्याक खूबच गरमी वाडली सारकी. तर आतां हांव वयता रांदपाक. तर तुमकां दाखयता आतां सुंगटां हुमण आनी सगळें रांदता तें. तर मागीर मेळया किचना मेळया. हितून हांवें घातलां सय, कांदो, आमटाण आनी हळद. सुंगटां उजरून दवरलें. मीठ लावन दवरलां. अशें मीठ लावन दवरपाची. ही सुंगटां आतां घालपाची. सुंगटां फ्राय करपाक हितून हांवें हळद, मिरची पावडर आनी आले लसणून पेस्ट ती घातल्या आनी बरी लावन दवरलें मातशी 5 मिनटां. तेल घालपाचें. प्रॉन्स फ्राय रेडी आहे पळय. तर आतां पळय जेवण जालें. आज जेवण सारकें मस्त जालें. उकडीशी सुंगटां हुमण फ्राय म्हणटकीर सारकें बेस्ट जालें आज म्हजें जेवण सारकें. आनी आतां मातशें रेस्ट करून तर आतां हांव मागीर सांजचें खंय वचपा बी प्लॅनिंग जालें जाल्यार मागीर हांव तुमकां दाखयतां.